आज 26 नोव्हेंबर कॉन्स्टिट्यूशन डे या दिसा आमचे भारताचे संविधान आमच्या बाबासाहेब आंबेडकरान भारत देशाक दिल्ले त्या निमतान आज गोंयच्या राखणदार त्या 26 नोव्हेंबर 2020 या दिसा हांगा बाबासाहेब आंबेडकराच्या उद्यानात हो सुवाळो आमी घडोवन हाडला। इतल्याच कारणाक लागून की आज जे संविधानाचे जे गाभू जो आसा, जो समता आसा, बंधुता आसा, स्वतंत्रता आसा आनी न्याय आसा, ह्या सगळ्या गोष्टीचेर खंय तरी जे आमचे विचारधारेचे विरोधान काम करतात ते खंय तरी घाव घालपाक सोदतात आनी आमचें हें कॉन्स्टिट्यूशन आसा तें अपंग करपाक सोदतात। त्या निमतान आज आमी गोंयच्या राखणदार आख्ख्या गोंयाक सांगपाक सोदतात की आमी कॉन्स्टिट्यूशनाच्या आदाराचेर आमी आमचें गोंय मुखार घडोवपाक जाय। कित्याक ज्या देशाक समता आशिल्ली, बंधुता आशिल्ली, स्वतंत्रता आशिल्ली, न्याय आशिल्ली, हांगा खंय तरी एक सुरींग लावपाचें काम जे वेगळे विचारसरणीचे जे लोक आसात, जे बहुजनाच्या विरोधान काम करतात, जे कुळमुणकाराचे शेतकाराच्या विरोधान काम करतात, जे कश्टकरी समाजाच्या लोकांच्यान काम करतात, जे वंचित समाजाच्या विरोधान काम करतात, हे सगळ्या लोकांक आमी आज सांगपाक सोदतात, ही शिटकावणी दिवपाक सोदतात की गोंयचे राखणदार आमी सगळे जनतेक एकठांय करून आमी गोंयच्या राखणदाराचें राज्य हांगा प्रस्थापीत करतले म्हणल्यार करतले। कित्याक आज कॉन्स्टिट्यूशनाचे समज म्हूण तूं आमी धज्जी उडयल्यो, कॉन्स्टिट्यूशन समज म्हूण आमी काबार करपाक मुखार फुडाकार घेतलो जाल्यार आमी रक्षण करपाक पावचे नात। रक्षण आमीच करचें पडटलें। गोंयचे राखणदार हे हांगा फरण करतात आनी एक शपथ घेतात की कॉन्स्टिट्यूशनाक आमी हांगा कसलोच बाजीगार आमी जावपाक दिवपाचे ना। आमकां आज खबर आसा की आज वेगळे वेगळे वाठारांनी, वेगळ्या वेगळ्या गांवांनी, वेगळ्या वेगळ्या वाड्यांनी, वेगळे वेगळे लोकांक, बारीक लोकांक, जे कश्टकरी समाज आसात, जे बारीक वंचित लोक समाज आसात, हे लोकांक खरोखरच मार बसला। आज कोरोना आयला, कोविड आयला, हे कोविडा कारणाक लागून लोकांचे खुबशे हानी जाल्यात, लोकांच्यो नोकऱ्यो गेल्यात, लोकांचे वेवसाय गेल्यात, लोक आज देशोधडीक लागून लोक बेकार जाल्यात। त्या खातीर सगळे गोष्टीचेर आमी विचार करपाक जाय। एक वटेन सावथाक कोळसो येता, एक वटेन मोपा विमानतळाच्या लोकांक कितें काय म्हणल्यार थंय शेतकारांक काबार करपाक सोदतात, तांच्यो जमनी काडून दिवपाक सोदतात, मेळावचो विशय आसा, वेगळे वेगळे विशय हांगा आमकां गोंयच्या लोकांक बाधीत करपाक। एक वटेन आमी पळयतात की आमचे जे म्हादय जी नदी आसा, ती जी आमची न्हंय आसा, त्या न्हंयेक कितें म्हणल्यार थंय डायवर्शन दिलां। अशें करून एक मोठें संकट ह्या गोंयच्या राज्याचेर आयलां। हें संकट जें पळय आसा तें आमी निवारण करपाक आमी प्रण करुया। गोंयच्या राखणदार ही संस्था आमी घडयल्या गोंयचें राखण करपाक। हांव सगळ्या लोकांक विनवणी करता, बारीक समाजाचे, जे एसटी आसा, ओबीसी आसात, जे मायनॉरिटी आसात, लोक आसात, जे क्रिस्तांव आसात, जे सगळे लोक आसात, जे कॉन्स्टिट्यूशनाक मानणारे लोक आसात, ते सगळ्यांनी आमी एकठांय येवन एक आमी गोंयच्या राखणदाराचो पक्ष घडोवया आनी गोंयच्या राखणदाराक आमी मजबुती दिवन आमी सजलाम सुजलाम सुफलाम समता, बंधुता, न्याय पृश्ठ अशें गोंय करया आनी गोंयाक एक मोठो फुडार बारीक लोकांक लागून जे आतां भुरगे आसात, तरणाटे आसात, जे शिकून खंय काय म्हणल्यार देशोधडीक लागल्यात, तांकां काम मेळना, तांकां धंदो मेळना, अशा लोकांक आमी रोजगार दिवया आनी ह्या लोकांचें भविश्य आमी घडोवया, तशेंच गोंयचें भविश्य घडोवया आनी आमी गोंयकार मेळून जे गोंयकार लोक आसात, मीच गोंयकार आसात, आमकां भायले लोक नाकात, आमकां खंयचे भायल्यो पार्टी नाकात ज्यो वयर साकून आमचें राज्य करतात, पूण आमकां जे लोक आमच्या गोंयचे बद्दल, गोंयच्या मातीचो पक्ष आमी घडोवया परत आनी भाऊसाहेब बांदोडकर तशेंच आनी आमचो जॅक सिकेरान जें स्वप्न पळयलें गोंयकारां लागून आनी गोंयच्या लोकांक लागून, गोंयच्या मातयेक लागून, तें आमी पुर्ती करया असो आमी प्रण घेवया आनी गोंयचे राखणदार सदांच गोंयच्या राखण करपाक मुखार सरतले असो हांव हावेस बाळगून दिपेश नायक तुमकां सगळ्यांक आयच्या ह्या कॉन्स्टिट्यूशन डेचे परबे दिता। देव बरें करूं। जय हिंद, जय गोवा, जय भारत।